जितेंद्र आत्माराम नायक. हां, जितेंद्र आत्माराम नायक. आतां तुजो अनुभव सांग. आनी धोंड तुमी रावता, सो धोंड रावल्या उपरांत तुमकां घर सोडून आतां तुमी रावता, म्हणजे घरा कडलीं जेवणां आनी ही धोंडां हयसर केल्लीं जेवणां हेतूंत तुमकां कसो याद येयलो? थंय तुमकां काम करचें पडटा, घरा कडेन तुमी थोडेशेंच काम करतले. पूण आमकां हांगा न्हू सगळ्यांक एक जाण काम करपाक बरें दिसता आनी घरचे पेक्षा हांगातलें जेवणय बरें लागता. आनी आमी हरशीं घरान शिवराक जास्त, पूण हांगा 5 दीस बरें वयता ते आनी बरें चलता जेवण. तुज्या जिवनांतलो एक अनुभव सांग की धोंड रावल्या पासून आतां पर्यंत काय अनुभव येयला तुका? तसो कितें धोंड रावलो जात्रेक गेलो काय सारको अशें होमखणा कडेन कांटो उबो जाता, तशें भितरल्यान वयता सारकें हें देवी हें कशें दिसता आनी भितरल्यान धांवांक कशें पयलींच हें जाता, उमेद कशी येता. त्या वखदार तुमचे कडेन रात आसता? रात आसता. तुमकां त्या वखदार अवसर बी येता? अवसर बीन तशें कितें ना. देवीचो प्रसाद आमी एक आमच्या हेतून दवरला काय एक एक होमखणात देगेक वयता वयता एक भितर केन्ना वचोंक आपल्याक मेळटा अशें एक हें फिलींग येता. भंय दिसता? भंय दिसना आमकां. आतां म्हाका 17 वर्सां जालीं, बिंदास थंय गेलो काय बिंदास वचोंक एकदां केन्ना म्हाजो नंबर येता अशें जाता थंय पावलो काय. म्हजें नांव नमीत नायक. आमी आतां म्हाका अंदूचें 16 वर्स हांव धोंड रावता हांगा. आमचे पयलींचे बी पयलींच्यानूय बी खूब जाण रावल्ले आसा हांगा धोंडचे. पयलींच्यान म्हाजे 55 वर्सां जाले सगळे जाण रावता हांगा धोंड. आमी 5 दीस म्हणजे न्यू कोण आसा धोंड पळय ते 6 दीस रावता, नाजाल्यार आमी म्हणजे भुरगे भुरगे आहा ते 6 वर्सां जाल्ले आहा ते 5 दीस रावता. सो आमी कशें आसता आमचे सकाळीं सोबत आमी उठले की सगळे भुरगे न्हाता, मागीर कोण आहा ते म्हणजे रांदपाक बी येता ते सगळे जाण आमी पयलीं च्याव करता, शिरो करता. ते जाले की मागीर परत सपोज सगळे जाण न्हानूच खावता, वयल्या कपड्यान आमकां सगळें खावचें पडटा. सो मागीर परत तें जालें की मागीर सगळे जाण भुरगे मेळुनूच दनपारचे मागीर सगळे न्हाले काय मेळुनूच भुरगे जेवण बी सगळें तशें करता. सो सगळे जाण म्हणजे सगळे जाण एकामेकाक हेल्प करून सगळे जाण जेवण बी सगळें सगळें करून बरें रावता. फाल्यां देवीचो खरो दीस, तुमी थंय वयतले, कशा पद्दतीन तुमी वयतले थंय? कशें आसा जे कोण 3 भुरगे अंदू न्यू रावल्ले आसा धोंड, सो पयलीं तांकां आमी मानोवपाक वयतले. जे दोग तीग जाण जे सगळे कोणाक खबर आसा ते घेवन तांकां मानोवपाक वयतले थंय. ते येवन मागीर सगळे आमी जेवतले बी, मागीर सांजचे परत 4 साडे 4 म्हणल्यार सगळे जाण भायर सरतले देवीच्या दर्शनाक वचपाक, जात्रेक भायर सरतले. आनी तुमी मानोवप ते खंय हांगा मानोवप? शिरगांव, शिरगांव देवळी देवा कडेन वयचें पडटा, देवळीन वयचें. ओके. आतां कितले जाण तुमी टोटल आसतात हांगा देवळान? 27 आसले, सो अंदू 3 जाण न्यू रावले, सो टोटल 30 जाले सद्या ह्या वर्सा. म्हणजे 10 पासून सुरवात जाल्लेली संख्या ही आतां वाडत दिवसेंदिवस वर्षान वर्ष वाडत आसा. आनी जे तुमच्या बरोबर जे अनुभवी आसात ते तुमकां सगळें मार्गदर्शन करतात. ओके, येस. यशवंत नवसो नायक. पयलीं भरपूर सोरो पियातालो. सोरो पियान पिवन एक दीस हांव असो जात्रेक गेलो आनी देवी कडेन मागलें की म्हजो हो सोरो सुटो न्ही म्हणून. आनी आंगवण बीन तशी हांवें कांय करूंक ना देवी कडेन, पूण हो म्हजो छंद सुटो न्ही म्हणून. सुटल्या बरोबर एका वर्सान सुमार सुटलोय बी आनी म्हाका चेडो नासलो, तो एक हांव प्रश्न दुसऱ्या वर्सा घातलो. इतले हे दोनूय म्हाजे प्रश्न बरे रितीन सुटले. आनी मागीर म्हाका हें जालें की आतां तिची सेवा करपाची म्हणून. आयज म्हाका 15 वर्सां जालीं तिची सेवा करता आनी तिच्या खातीरच म्हाजो उदो उदो जालो अशें म्हाका सारकें. म्हणजे नवसाक पावणारी देवी देवी अशेंच तुमचें जें हांवें चिंतलें तें हांवें तिच्या नांवाचेर करून दाखयलें आनी जे जे हांवें मागलें तें तिणें म्हाका दिलें अशें म्हाका दिसता आनी बरें प्रोत्साहन येता तिच्या. इतलें. तुमी पयलींच फावट करतात, तुमकां घरांतल्यान कोणी फोर्सफुली धाडल्यात, तुमी म्हणून स्वता आयले, कित्याक अशें दिसलें तुमकां येवचें अशें म्हणून? कांय ना, आमकां अशें दिसलें की देवीची अशें आमकां सेवा कशी आनी अशें मनाक बरें दिसता न्हू देवाचें कितें करता म्हणून, जाल्यार अशें दिसलें. तुमच्या घराण्यान आनीक कोण आसात धोंड? ना, म्हाज्या घराण्यान ना. तुमी ह्या सगळ्या धोंडांक पळोवन तुमकां तुका अशें दिसलें? म्हाका दिसूंक ना अशें, म्हाका देवीची सेवा म्हटल्यार देवीचें हें कशें म्हणून येयलो. तुजो कितें अनुभव? म्हाज्या घरान 3 जाण धोंड आसले आनी मनान दिसलें की धोंड रावली. ह्या वर्सा तुजी पयली फावट, तुका भंय दिसता? ना, भंय ना. तुजो कितें अनुभव? म्हाका देवाची सेवा करपाची. हे आमचे प्रफुल्ल बाब, प्रफुल्ल भाय हे आमकां हांगा मदत करता, रांदपाक येता, आपूण हे सुराक सारकें रावता आनी कोल्या हांगा ते जेवण करता आनी आमकां हो नैवेद्य घालता. आमकां ते केन्नाच हें करिना, धांवान येता आनी आपले इच्छेनुसार जें कितें आमकां जेवणाक लागता ते ते करून घालता. आनी गेली 25 वर्सां ते आमच्या बरोबर आसा. अशेंच तेणी आमकां सहकार्य करचें आनी वज्रे गांवांत सगळे लोक सुद्दां आमच्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन येतात आनी आमचे 2 दिसाचे व्हडलें जेवण आसता आयज आनी फाल्यां, आनी फाल्यां आमचो महाप्रसाद व्हडलो आसता आनी सगळ्यांक वाड्या वयले लोक येता, गांवचे लोक येता आनी आमचे जे गांवचे प्रतिनिधी आसतात ते सुद्दां आमकां येवन प्रोत्साहन दितात की सगळ्या धोणांक उमेद हाडटा आनी उत्सव बरो हो जावचो म्हणून मदत करता. अशेंच आमचे सगळे नवीन सुद्दां कोण धोण आतां आसा पळय तेंच्यांनी देवीचेर विश्वास दवरचो आनी फुडें येवचे आनी बरे धोण जावचे. आनी आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की सरकारान हो राष्ट्रीय हो गोंयच्या दर्जाचो हो उत्सव केल्लो, पूण सरकारान हो परत तेजेर विचार करचो आनी शिरगांवचे जात्रेचो ह्या उत्सवाक आमकां सबंद गोंयभर एक सार्वजनीक सुटी जाहीर करची आनी हो उत्सव आमचो बरो गोंया भितर जावचो अशें मागता. आनी सरकारान हेजो उत्सवाचेर सुद्दां आनी खास करून ते लयराईचे पदाधिकारी कोण आसता देवस्थानाचे तेंच्यांनी मेहनत घेतात आनी हो उत्सव बरो आसता आनी सगळ्या धोणांची वेवस्थीत सोय केल्ली आसता तेंच्यांनी अशीच आमची धोणांची सोय करची आनी हे उत्सव बरो मोठ्या संख्येन जावचो आनी आमकां सगळ्यांक देवीचो आशिर्वाद लावचो. आनी तुमकां आमच्या वतीन तुमी आयज मुद्दाम आमच्या ह्या गांवांत येवन हो आमच्या धोणांचो जो विशय आसलो तेजेर तुमी मार्गदर्शन घेतल्या बद्दल तुमकां दोगांक देवी कडेन मागता की तुमचें आरोग्य तुमचें कुटुंबाक बरें मेळचें आनी आयुश्य बरें जावचें, देव बरें करूं दिता. श्रीकांत शिवराम देवीदास, म्हाका 55 वर्सां जावन गेली. वाडो खंयचो? देवळवाडा. देवळवाडा वजरी. देवळवाडा वजरी. कितली वर्सां तुमी हांगा व्रत करता? 55 वर्सां. 55 वर्सां जाली. आतां पयलीं आमी आसले, आमचे जाणटे बिणटे पयलीं आसले, आतां हे नंतर आमचे जाणटे बिणटे नंतर आतां हे आमचे भुरगे बी आसा हेका आतां परत जाया जाता. म्हणजे आतां आमची ही संख्या वाडल्या. पयलीं आमी थोडे अवघे आसले, 10-15 जाण जाणटे बी आसले तेन्ना. आतां हे आमचे हे वाडल्या, म्हणजे आतां आमचे 25 वर्सां भायर गेल्या. कितके दिसान तुमी? आमी 5 दिसांक रावता. हय, आमचे दिसा नवीन आहा तो आमचे दिसा आनी अमास जाल्याच्या नंतर दुसरे दिसा पासून ते जात्रे पर्यंत 5 दीस सारके. आतां तुमी आसात पयलीं पासून, पूण आतां जी नवीन जी भुरगीं येतात पळय न्हू, सो तांचो अनुभव कितें तुमकां कितें दिसता की येवपाक पळयतात काय फाटीं फुडें जाता? ना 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 ना, येवपाक पळयता म्हणजे सो खोशेन ते येतात. जाणा आतां ते आतां अंदू ह्या वर्सा आमचे 3 जाण भुरगीं आतां रावल्या, ते सो खोशेन येयल्या. तांकां तशी मागणी बी आसता? थोडेशांक मागणी आसता, पूण थोडेशांक मागणी पूण सो खोशी जी कोणाक आसता न्हू तेणी जावं तशें कांय अडचण ना तेजी. ते जे नवीन येतात पळय ते कितले दीस रावता? 6 दीस. 6 दीस. आनी तुमी आतां कितल्या वर्सां पासून रावता म्हणून? कमी? हय, कमी म्हाका 55 वर्सां जाली. म्हणून एक 4 दीस 5 दीस. 4 दीस 5 दीस त्यापच कोणा कडेन एक समजा जायना तेणे एक दीस 2 दीस तरी रावंक जाय, त्यापच सोडूंक जायना, 2 दीस तरी राव धरूंकच जाय. तुमकां आतां पर्यंत आयलेलो अनुभव सांगात. अनुभव कसो कितें आयला? अनुभव म्हणजे थंय गेल्याच्या नंतर आनी हेका रावल्याच्या नंतर उमेद येता. म्हणजे अनुभव कसो म्हणजे एक उमेद. आनी तिचे फाल्यां आतां जात्रा बी आसा न्हू, तिच्या त्या उत्सवाक सुद्दां वचपाक बिचपाक भुरग्यांक भुरग्यांक नाचांक बिचांक हें उमेद येता. तुमी आतां थंय गेल्या उपरांत तुमकां असो एक इन्सिडंट अनुभव असो कायम स्वरुपी रावलेलो असो कितें आसा जाल्यार सांगा. कायम स्वरुपी असो तसो अनुभव म्हणजे कितें तरी थंय गेले आनी असो इन्सिडंट जाला, अरे तूं म्हाज्या आयुश्यान रावलो असो अशें म्हणून कितें अनुभव आयलो? अनुभव आयलो म्हणजे अनुभव म्हणजे कसो थंय गेल्याच्या नंतर एक मनाची समाधी समाधान जाता आनी बरें दिसता मातशें. ओके. लक्ष्मण पांडुरंग परब. परब म्हाका आयलो अनुभव म्हणजे हांव असोच सदांच मातशें विकनेस कशें आनी हांव कॉन्ट्रॅक्टर घराक कामाक. म्हाजो पयलो अनुभव म्हणजे हांव ह्या हांगा पळय एकवादाक रावलो तेन्ना गाडी घेवन अशें भायर वचूंक जायना बीन म्हणटा हें सांगते सांगता तें खरें आसा. हांव गेलो ती वयर गाडी म्हजी सारकी सायडीक गेली, रस्त्या भायर पावली, कशी पावली म्हाका, पूण म्हाज्या गाडयेक एक स्क्रॅच पडच्या पयलीं ते देवीन म्हाका सारको आपूण म्हूण सुखरूप हाडलो. तें जालें. दुसरें म्हाका सदांच थंडी जाताली आनी म्हाका मातशें एक सिकनेस आसली. हांव येतना देवीक एक मनांतसून संकल्प केलो की म्हाजें आरोग्य बरें राव आनी खरेंच हांव 15-15 दिसांनी डॉक्टरा कडेन वयतालो, पूण हांव ती वखदां बिखदां घेवचीच सोडली हांगा येयल्या उपरांत. पूण म्हाका तो एक अनुभव म्हणजे हांव 2 म्हयन्यांनी परत 15-15 दिसांनी तसोच दोतोरा कडेन वचून चॅक केलो. दोतोर म्हणटा तूं बरो आसा. आनी 2.25 म्हयन्यांनी दोतोराक हांवें सांगलें की हांव वखदां अमके हांव थंय लयराईचो फोटो आसलो, हांव म्हटलें दोतोर अंदू धोण रावलो आनी म्हटलें सगळीं एकवादाक रावलो तेन्ना सगळीं वखदां सोडून दिली आनी म्हाका आतां बरें दिसता. तेन्ना पळय लक्ष्मण गॉड is great जालो अशें म्हाका दोतोरान सांगलें. तेन्ना तूं जालो सारको कांयच भिवन. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे थंयच्यान म्हाका थंडी खोंकली अशी कितेंच जायना, नाजाल्यार म्हाका रोखडी थंडी जाताली हें जाताली. आतां हांव थंड उदीक केन्नाच पियाना जावं न्हायना. हांगा आमी 10-15 फावटी तरी न्हाता हें करता. आतां ते रांदपाक रावता परत न्हालो परत न्हाले, खावपाचें जाल्यार कितें न्हालो खाल्लें, पूण म्हाका केन्नाच त्रास जावंक ना. तुमचें नांव कशें हीच म्हटलें? म्हाजी एक व्हडली म्हाका देवीन दिल्लो देणगी म्हणटा. आनी सदांच देवा कडेन मागतना हांव हेच मागता, आरोग्य बरें दी, हीच म्हाजी धनसंपदा. व्हेरी गुड. नमस्कार. सांगात. म्हाका आमचो चुलतो पयलीं आसलो धोण, तो ह्या ना म्हाका देवी सपनान म्हाका येवन भास जालो असो की धोण रावपाचो असो. मी देवा कडेन विचारला की म्हाका जो सपनाचो भास जालो देवीचो जाला तो हय म्हणटा. मागीर आतां रावल्या पासून म्हाका 35 वर्सां जालीं. तुमी देवीचें काम करता? हय. खंय कामांक तुमी आसता? कामांक काय ना, आमी घरांत आसता. हां. पूण म्हाका एक इत्सा जाली की रावपाचा एकवाद धरपाचा देवीचा. ती म्हजो चुलतो आसलो तेंच्यांनी एकवादाक मागीर ती चुलत भयण आसली ती एकटी जाली तरी त्या होमखणाक रोद लायला म्हाका खबर ना, पूण तेचो म्हाका भास जालो त्या पासून मी रावलो. तो अनुभव एक काय आहा तुज्या? अनुभव काय ना, म्हाका एक इत्सा आसली ती रावपाची, रावले. जाणटे आसले न्हू. ना देवीचो धोण रावल्या उपरांत तुका फायदो जालो तोटो जालो? फायदो तसो ना, देवीचो साक्षात्कार जालो असं काय तरी? देवीचो आसा कित्याक आमी आतां रावपाची वर्सान वर्सां आमकां एक उमेद आहा न्हू रावपाची. आमी आमकां शक्य कसो आसा, कोण बरो नासता वायट आसता तर आमकां जाता जाल्यार 5 दीस रावता, कोण 3 दीस रावता, 2 दीस रावता, पूण देवीचो आमकां एकवाद चुकना. ती दर्शन